बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 13 तारीख, सद्याकाळाचो 29वो हप्तो दीस ब्रेस्तार. सांपोन शिवसू पाप सैबू आणि सा हिपोलितस याजक या मार्तिरांचो आज आमी उडास काडटा. हरशींचे बरी इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर एझेकिएल प्रवादाच्या पुस्तकांतून विंचलेल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगा कोंकणींत आयचो वांजेल आमी नियाळाक घेवया. माथ्यवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 20 आनी 1 19वो अध्याय वळू 1 पर्यंत. तोवळ पेद्रून जेजू सरशी येवन विचारलें, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षिजे? 7 पावटी गे. जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्ही, बगार 70 पावटी. सर्गीचे राज अशें म्हणयत, एक रायान 1 पावटी आपल्या साकरा लागचें लेख घेवंक कुशी वेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो, पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तोवळ तो साकोळ धनयेच्या पांयांक पडोवन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून पांयांक पडोवन परत लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचे रीण माफी करून ताका वचोंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवें आसलें. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गोळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तोवळ तो सांगाती साकोर हाच्या पांयांक पडोवन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली गजाल तांणी येवन आपल्या धनयाक कळयली. तोवळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करीजी आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जातच जेजू गलिलियांतलो भायर सरून गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी जुदेयाच्या प्रांताक आयलो. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भवनी बडिनो, एक सवाल तुमच्या नियाळाक. जर एकलो म्हाका वायट करता आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षिजे? पेद्रू हेंच सवाल घेवन जेजू लागीं आयिल्लो. सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षिजे? 7 पावटी गी. पेद्रू चिंतलो, 7 पावटी म्हणचे मुखांतर आपूण भाग्यवंत, आपूण मस्त उदार आनी अशें जेजू तावन आपणाक होगळीक मेळटली म्हूण तो चिंतलो.
कितें म्हळ्यार 7 एक परफेक्ट नंबर. जेजू म्हणटा 7 न्ही 7च्या 70 पावटी, नॉट 7 टायम्स बट 70 टायम्स 7. म्हळ्यार जेजू आमकां आमी बोगसूंच्यांचें रेकॉर्ड दवरिनजो म्हणटा. तूं कितले पावटी बोगशिताय म्हणून लेख दवरिनाका, बदलाक तूं बोगसूनचो वोसू म्हणून जेजूच्या उतरांचो अर्थ जावन आसा. भोव न्ही बडिनो, क्रिस्ती जिवितांत बोगसाणें कॅल्क्युलेटराक आमी सीमीत करिनजो, म्हणजे आमी ताचे लेखपाक दवरिनजो, बदलाक आमी बोगसूनच वसोजे म्हणचो एक उद्देश वा अर्थ जेजूच्या उतराचो. तुमकां कालच्या दिसा हांवें सांगिल्लें आमी मातेवाच्या 18व्या अध्यायांत आसां आनी हो 18वो अध्याय कम्युनिटी डिस्कोर्स वा क्रिस्ती जिवितांत समुदायाची गरज कितली आनी ह्या क्रिस्ती समुदायांत आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय हाचे विशयंत हो 18वो अध्याय उलयता. आमी सुरवेर आयकलें देवाच्या राजांत श्रेश्ठ कोण हें सवाल शिसांक दोस्तालें आनी तेन्ना जेजू तांचे मुखार एक ल्हान भुरग्याक दवरता आनी कालतेपणा विशीं शिकयता. उपरांत तो म्हणटा ल्हानाक तुमी बेपरवा करिनजो म्हूण. उपरांत तो सुकोन गेल्ल्या शेळये विशयंत वोपार सांगता आनी कोणेय नास जावन वचनाये म्हणून थंयसर तो दामून सांगता. कालच्या दिसा सूख केल्ल्या भावाक आनी भयणीक आमी कशें पाटी जिखजे पाटी हाडिजे त्या विशयेन तो उलय लागलो. आनी आज बोगसण्या विशयेन. सो हे सकड विशयी 18व्या अध्यायांत येदोळ हांवें तुमचे लागीं उल्लेख केल्ले, आमी येदोळूच नियाळ केल्यात. आनी आयचो विशयी बोगसण्याचो विशयी, हे सकड विशयी आमकां क्रिस्ती समुदायांत जियेत आसतना बारीच गरजेचे. समुदाय म्हळ्यार ऑफकोर्स आमचो वाडो, आमची फिरगज, आमचो शेजार, पूण ताच्या चड करून एक कुटामी, एक मुळावी समुदाय न्ही वय. ते देखून कुटुंबांती ह्यो संगती गरजेच्यो आसात. तर आतां आयच्या वांजेलातावन आमी शिकजे जाल्ली 3 लिसांवां खंयची ती समजूंक प्रयत्न करया. पेद्रू विचारता जेजू लागीं हांवें कितले 7 पावटी बक्षिजे गी. जेजू म्हणटा 7 न्ही बगार 7च्या 70 पावटी, 70 टायम्स 7. पेद्रू हांगासर कॅल्क्युलेटर यूज करता 1 पावटी, 2 पावटी, 3 पावटी, 7 पावटी म्हूण. जेजू म्हणटा बोगसण्याक आनी दयाळायक कॅल्क्युलेटरची गरज ना. तरी पटी आमी म्हणटा हाका हांवें येदोळूच 3 पावटी बक्षिलां, हाका हांवें जायते पावटी सेकेंड चान्स दिला, तो परत्यान परत्यान केल्लेंच करता, कितले पावटी हांवें हाका बोगसूनच वसोजे. जेजू सांगना की जर एकलो सूख करता जाल्यार तें सोमा म्हूण जेजू सांगना. आमकां कोणेंय दूख येयलां जाल्यार तुका कांय दूख जावना अशें तूं नाटन कर, नाटक करी म्हणूय जेजू सांगना. बोगसूचें म्हळ्यार आनी एकल्याक आमकां बाधक करूंक, वायट करूंक आमी दिवचें परमिशन म्हणूय जेजू सांगना. बदलाक जेजू म्हणटा हेरांचेर आसचो द्वेश, हेरांचेर आसचो तो फारीकपणाचो एक अंश म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिविताचो कंट्रोल आसूंक साध्य जायनाये. आतां चिंत्या, एकल्यान म्हाका दूख येयलें वा वायट केलें म्हणटाना म्हजें नॅचरल रिएक्शन कितें म्हळ्यार हांवें ताका पाटी दुखोवचें, वय की न्ही वय.
आतां ताका दुखयता म्हणसर ताका एक लिसांव शिकयता म्हणसर ताका बूत शिकयता म्हणसर म्हाका न्हीद आसना. सो हांव उठ्ठना बसतना खेळटना मागतना सयती ताका केदळा बूत शिकोवची, ताका कशी बूत शिकोवची, ताणें म्हाका तशें केलें, ताणें म्हाका अशें केलें, ही चिंता आमच्या मोतींत गुंनून आसता. सो ह्या वेळार म्हज्या जिविताचें कंट्रोल कोणाच्या हातांत आसता? कोणें म्हाका वायट केलां पळय ताका बूत शिकोवच्या संगतीचेर आसता. त्या देखून जेजून बक्षिजे म्हणटना तो कितें सांगता? असलीं चिंतना तुज्या मोतींत रेवड घालूंक सोडिनाका, वा असल्या नेगेटिव्ह चिंतनाक तुज्या जिविताचें कंट्रोल दिनाका. सिंपल. तुज्या जिविताचें कंट्रोल दिनाका. इतलें म्हणटच मोडून गेल्लो संबंध परत्यान रुता जाता म्हूण अर्थ न्ही. इट डजंट नेसेसरली मीन दॅट ट्रस्ट इज इमिडिएटली रेस्टोर्ड. तुवें ताका तशें बक्षिल्ले प्रमाणेंत वा त्याच वेळार तुमचो विश्वास परत्यान जीव जाता म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक आनी फारीकपण घेवची ती आशा हांव सोम्याक सरेंडर करतां. इट मीन्स दॅट वी सरेंडर द डिझायर फॉर रिवेंज and place the matter in God's hand. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा, Beloved, never avenge yourselves, but leave it to the wrath of God. तूं फारीकपण घेवंक वचनाका, तें देवाच्या हातांत सोड. त्या देखून बोगसूंचें म्हळ्यार तें एक विकनेस न्ही. बोगसूंचें म्हळ्यार स्वतंत्र. Forgiveness is freedom. केदना आमी बोगसूंक पाटी सरता आमी चिंचें आनी एकल्याक आमी पनिशमेंट दिते आसा म्हूण. पूण एक्चुली बोगसिना जाल्यार हांव म्हाकाच पनिशमेंट दिता सोड न्हू, म्हाका दुखयल्ल्याक न्ही. जर हांव एक ग्लास वीक पियेतां आनी एकल्यान मरो म्हूण राखता जाल्यार म्हजे तितलो व्हड पेसो दुसरो कोणी ना. वीक पियेल्लोच मोरता सोड न्हू, वीक पियेनातलो न्ही. बोगसूंचें म्हळ्यार हांवें म्हाकाच स्वतंत्र दिवचें. म्हज्या जिविताक फारीकपणाच्या त्या कंट्रोलांतावन सुटका दिवची. मुखार या. जेजू उपरांत एक वपार सांगता, बोगसिनांतल्या साकराची वपार. एका साकरान धनियाक 10,000 तालंतांचें रीण आसलें, चिंतूंकी असाध्य, आनी ताका तें फाटीं दिवंक जायना. तो धनियाच्या पांयांक पडटा आनी म्हणटा, म्हजेर दया दाखय. धनियान ताका इल्लो वेळ दिवं येत आसलो आनी म्हूण येत आसलें, ओके, येवच्या वर्सा म्हाका फारीक कर, वा 2 वर्सां उपरांत म्हाका फारीक कर, वा म्हाका वाड नाका, आसल आसचें म्हाका फारीक कर. तो धनी इतलो उदार की तो म्हणटा, तुवें कांय म्हाका फारीक करचें म्हणना, सकड तुका माफी. तो साकोर भायर वेता आनी ताणें आनी एकल्याक रीण दिल्लें आसलें, इल्लेशें एमावंट, आनी आतां तो कितें करता? ताका धरता, आपणाचें रीण फारीक करचें तो ताचेर दबाव घालता, आनी त्या साकरान हाच्या पांयांक पडले वेळार हो बोगसूंक ताका तयार ना. भोवन निबडिनो, ह्या पयलींच्या साकरान धनियेतावन बोगसाणें जोडलें, माफी जोडली, पूण जोडलेली माफी, दया ताचें काळीज बदलूंक सकलें ना. ते काळीज बदलूंक ताणें सोडूंक ना. आतां हांगासर ही वपार पर्सनल जाता. देवातावन आमी कितलें जोडलेलें ना, देवान आमकां कितले पोटी बोगसूंक ना, कितले पोटी आमकां ताणें सेकेंड चान्स दिल्लें ना, कितले पोटी आमी देवा म्हाका बोगशी म्हूण मागलेलें ना आनी ताचे तावन कृपा जोडलेली ना. हर एक मिसा वेळार हर एक पोटी आमी आमच्या बापाचें मागणें म्हणटाना आमकां बोगशी,
जशें हेरांक आमी बक्षितांव तशें आमकां बक्षी म्हूण आमी मागनावंगी. भोव निबडीनो, जर हांव आनी एकल्याक बक्षूंक तयार ना जाल्यार हांवें देवातावन बक्षांनी मागोवंक साध्य ना. हे आमच्या बाप्पाच्या मागण्यांत आसचें कंडिशन. दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजून म्हणलें आसा, दया दाखयतात ती बागी कित्याक तांकां दया मेळटली. आमी हेरांक बक्षूचें न्हय आमच्या बक्षण्याक तो योग्य म्हूण ना. आमी बक्षितांव कित्याक आमकां कळीत आसा देवान आमकां कितलें बक्षिलां म्हूण. हें गरजेचें मोगाळ भोव निबडीनो. वी फॉरगिव नॉट बिकॉज द अदर पर्सन डिजर्व्स इट. वी फॉरगिव बिकॉज वी नो हाऊ मच गॉड हॅज फॉरगिवन अस. तिसरो विशय मोगाळ भोव निबडीनो. जर तुमी तुमच्या भावाक वा तुमच्या भयणीक काळजांतावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां तशेंच करतलो. जेजूक आमचे नाटकी बक्षाण्याची गरज ना. सुपरफिशियल फॉरगिवनेस. थोडे फावटी आमी म्हणटा हांव ताका बक्षितां, पूण जें कितें आमकां घडलां पळय तें आनीकय आमच्या मोतीन वोवनूच आसता. ते मोतींत आमी परत्यान परत्यान रिप्ले करता. त्या विशयंत आमकांच आनी हेरांक आमी जागोवनूच आसता. आमी म्हणटा हांव ताका बक्षितां, पूण ताणें कितें केलां पळय तें म्हज्यान विसरूंक जावचें ना. आय हॅव फॉरगिवन बट आय वील नेवर फॉरगेट. ताणें कितें केलां तें हांव विसरूंची ना. भोव निबडीनो, खंडी जावन एका मनशान आमकां वायट केल्ल्या वेळार दुखयल्ल्या वेळार ते गायी तितले वेगी माजवून वचना. पूण क्रिस्ती बक्षांनी कितें म्हळ्यार ते गायी जाल्ले आसात पळया त्या गायांक आमच्या काळजाचेर कंट्रोल दिवंक नजो. क्रिश्चियन फॉरगिवनेस मीन्स that the wound no longer controls our heart. बक्षणे एकच घडयेचें न्हय, तें एक प्रक्रिया. इट इज ए प्रोसेस. थोडे फावटी आमी एका मनशाक मागण्यांत परतून परतून बक्षिचें पडटा. कितें म्हळ्यार त्या मनशान कितें केलां पळय तें दूख आमच्या मोतीक परत्यान परत्यान बाधक करता. जेजू हांव त्या मनशाक परतून बक्षूंक तयार आसा वा बक्षिता म्हूण आमी तवळ तवळ सांगचें पडटा. हें हिपोक्रेसी न्ही, हें नाटक न्ही. बदलाक हे पयण बक्षण्याचें. तर म्हाका भोव निबडीनो, आज हो वांजेल आयकत आसतना, हो नियाळ आयकत आसतना कोणूय एक मनीस तुमकां दुखयल्ल्यान, तुमकां राग हाडिल्ले आसो वा तुमचो तिरस्कार केल्ले आसो वा तुमचो विश्वासघात केल्ले आसो, तुमकां खंडी जावन उडासा घेतलो. जावं तुमच्या कुटुंबांत, जावं तुमच्या घराच वा कामाच्या जाग्यार खंय जावं पुरो वा इगर्जेन. जेजू सांगना की ताणें कितें वायट केलां तें रायट म्हूण. बदलाक जेजू आज विसारती आसा त्या मनशान केल्लो गायी, त्या गायाक तुज्या जिविताचेर तूं कंट्रोल दिताय वा तूं सुटकेचें स्वतंत्रतेचें जिवीत जिवंक तयार आसाय. जर तूं येस म्हणटाय, जेजू तुका आदार दिता ताका बक्षूंक आनी नवो संबंद रुता करूं. भोव निबडीनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो दीस. जेजू आमकां सदांच बक्षूंक तयार. तो आमची पातकां लेख धरिना. जर आमची पातकां तो लेख धरता जाल्यार ताचे मुखार आमी कोणीय रावंक साध्य ना. तर असल्या जेजूक आमी मान करतना केवल आमचो मान मात्र दिल्यार पावना, बदलाक आमी ताचे बरी जावंक जाय. ताचे बरी बक्षुंच्यांत आमी उदार जावंक जाय. ही कृपा आतां किर्तना मुखांतर सांगतच नव्यानाच्या मागण्या मुखांतर मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्पराचीं कृत्यां केदेंस विसरनाका. सर्वेस्पराची कृत्यां केदेंच विसर नाका. तांणी महोन्नत देवाची परिक्षा केली आनी ताचे विरोध तीं रावलीं. ताच्या आज्ञाक तांणी पाठ केली
आपल्या पुर्वजापरी नीट वाट सांडून आडवे वाटेन ती गेली. सडील तोंडपाबरी ती घातकी जाली. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरा नाका. दोंगरांनी कुरड्या देवाचें भजन करन तांणी ताका साळवायलो. मातयेच्यो मुर्ती पेटून ताका चिडायल्यो. हें सगळें पळोवन देव कठीण रागान पेटलो. इस्रायेलाक सगळोच खाण उडयलो. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसर नाका. आपले पदवेचें स्थान गुलामपणांत ताणें सांपडून दिलें. आपले महिमेचें बिडार दुस्मानाच्या हातांतलें पडोवंक सोडलें. आपले सपर्जेचेर ताचो क्रोध पेटलो. आपले विंसून काडलेल्यांक तलवारीन मारूंक सोडलीं. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसर नाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी आयचो ब्रेस्तार परगांवांत वावर करतेल्या तशेंच शिकून आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यां पासून आमी भेटोवचो जावन आसा. हर एक नव्या वेळार परगांवांत वावर करतेल्या आनी शिकून आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो आमी उडास काडटा. पूण वर्सांत एक ब्रेस्तार विशेष करून तांचे पासून आमी समर्पिता. तो जावन आसा आयचो ब्रेस्तार. आनी ह्या दिसा आमी सर्व आमच्या ह्या भावंडांचो उडास काडटा. नोवेनाची 9 मिसां आसात तांचे पासून भेटोवची आनी प्रत्येक जावन 10:30 वरांचे मीस आनी ताचे उपरांतले 1 घंट्याचे नोवेन ह्या आमच्या भाऊ भयणी पासून आमी भेटयता. जायतीं जाणां रजेर गांवाक आयिल्लीं आसात. तुमी ह्या नोवेनांत आनी आराधनांत भाग घेवचे म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करता. तशेंच नोवेनाची हेर मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आनी त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7:15 कन्नडा.
आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर ब्रुनो, फादर पीटर कॅरल चामी, दुजे लोबो मद्दूरू मंड्येतावन, सिनिका फॅतिमा वास गोंयतावन, जॉयलिन डिसोजा मीरा रोड मुंबयतावन, विनोला लिनेट पेस वेर्ना गोंयतावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. संगतच देवदीन वॉल्टर सेरफिशियो मॅक्सिमो डेसा मुंबयतावन, स्टॅनली पिंटो दुबयतावन हांकां सर्वीस फॉर देव. संगतच जॉनथन कासियन डिसोजा दुबयतावन हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.